बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आमकां एक नवो दीस फावो जाला आनी ह्या नव्या दिसा सकाळच्या वेळार परत संगत आमी मेळ्ळ्या ह्या बोपय सक्रामेंताच्या आराधनाक. सोम्या जेजू संगी थोडो वेळ वो करसूंक आमकां वर्तें भाग सोम्यान दिला आसता. वर्त्या मोगान सोम्याक आमच्या मदें आमी स्वागत करया, ताका आराधन करया आनी आमकां आमी ताका भेटोवन दिवया. गावन गीत आराधना नमना, आराधना नमना, आराध्यके अभिजातके आराधना नमना. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको K13 पान संको 154 पेज 154 K13. आराधना नमना, आराधना नमना, आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना, आराधना नमना, आराधना नमना, आराधना नमना, आराध्य गे अभिजात गे आराधना नमना, आराधना नमना. करुणा सागर नीनागी है, आ करुणೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ है. करुणा सागर ನೀನಾಗಿ है, आ करुणೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ है. ओ देवा गुरुदेवा, ओ देवा गुरुदेवा, ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ, ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ. ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ. महिमा दीप्तियು ನೀನಾಗಿ है, ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. महिमा दीप्तियು ನೀನಾಗಿ है, ಆ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ. ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ, ಓ ದೇವಾ ಪ್ರಭು ದೇವಾ, ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ, ನಮನ ನಮನ ಪ್ರಭು ನಿನಗೆ. ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧನಾ ನಮನ, ಆರಾಧನಾ
अभिषाद गे आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना काकुलतिसो सागोर जावन असो आमचो स्वामी ह्या बोपय सक्रामेंतांत आमचे पासत हजर जाला. कितें व्हरतें भाग्य आमचें आमच्या स्वाम्या जेजूच्या पवित्र हजरपणांत रावून ताका अर्घा होगळाप दिवन ताची स्तुती करून ताची महिमा गावन सगळे आमचे जिवीत ताका आमी समर्पण दिवचें. ह्या सगळ्यांच्या वेळार स्वाम्याच्या सन्निधानाक आमी येता आसतना देवाच्या उतराच्या उसवाडान आमचे सगळे जिवीत आमी मानून हाडूंक स्वामी आमकां भोवन आसा. येदो स्वाम्याच्या उतराचो उजवाड आमच्या काळजा मनांत आसा आमचे जिवीत प्रकाश भरीत जाता. आमच्या जिवितांत आमी खरेपणी स्वाम्याक साक्ष दिता. तर ह्या वेळार सकाळच्या वेळार स्वाम्याचें तें व्हरतें बरेंपण आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवया. स्वाम्याक आमच्या काळजांत तावन आमी अर्घां दिवया. आमची जबाब जावन आसा आमी तुका होगोळसितांव सर्वेस्परा. आमी तुका होगोळसितांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तूं जावन आसाय वर्तो आनी स्तुतीक फावो जाल्लो. आमी तुका होगोळसितांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तूं एकलोच देव. तूं करताय तें कोणाच्यान बदलूंक जायना. आमी तुका होगोळसितांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तूं जावन आसाय सक्तेवंत आनी तुज्या जानवायाची सकत भोव वर्ती. आमी तुका होगोळसितांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परा वर्ती तुजी योजना आनी बळवंत तुजी कृत्यां. आमी तुका होगोळसितांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तूं जावन आसाय सर पदवेदार. आमी तुका होगोळसितांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तूं वर्तो महिमेन आनी वैभवान भरलेलो. आमी तुका होगोळसितांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परा थकलेल्यांक तूं सकत दिताय. बळ नातलेल्यांक घटाय दिताय. आमी तुका होगोळसितांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तुजी कृत्यां वर्ती आनी आटापूंक नजो जाल्ली. आमी तुका होगोळसितांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तुका आमी उलो मारतना आमकां तूं आयकताय आनी आमी मागयल्ल्याच्या की सडीत मपान तुजी देणी आमकां दिताय. आमी तुका होगोळसितांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान तुवें आमकां पातकांतली धुवन काडल्याय. आमी तुका होगोळसितांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तूं आमकां कृपा आनी महिमा पाठयताय. आमी तुका होगोळसितांव सर्वेस्परा. सर्वेस्परा तूं सदैव स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक. आमी तुका होगोळसितांव सर्वेस्परा. देवाची उतर सांगता निरंतरी तुजी स्तुती करून तुज्या घरांत रावता ती परजा भागी जावन आसा म्हणून. किर्तनाचो ग्रंथ 104 किर्तन 4 वळ आसोम्यान आमकां हे व्हरतें भाग फाव केलां. ते भाग आमी वळखून घेवया. सोम्याची स्तुती करून त्रेक देवाक अर्घा होगळाप दिवन आमी गावया गीत. देवा बापाक स्तुती महिमा. जेजू सोम्याक स्तुती महिमा. पवित्रत्म्याक स्तुती महिमा. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको O 5 190 पेज 190 O 6.
देवा बापाक स्तुती महिमा, देवा बापाक स्तुती महिमा, देवा बापा स्तुती महिमा, देवा बापा स्तुती महिमा, देवा बापाक स्तुती महिमा, देवा बापा स्तुती महिमा, देवा बापा, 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 देवा बापा. सुमी जेजू आमचो सोडवंदार, आम्हा पातक्या पासो संवसारी आयलेलो, आमच्या पासोत कुर्सार आपणाकच बैठयलेलो, ताजे रगत कुर्सार व्हरून आमकां सोडवून सुखान जिवीत दिलेलो. त्या सुमयाक आमी अर्गां दिवन ताची स्तुती करया, ताची महिमा आमी वखाणया. जेजू सोमयाक स्तुती महिमा, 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 जेजू सोमयाक स्तुती महिमा. पवित्र आत्मो स्वता उजवाडाचो कृपेचो आत्मो आमचे संगी सदांच रावून आमकां सांगात दिवचो, कृपेन भरचो, दैवीक उजवाडान आमकां सोडून वचचो आत्मो. तेच पवित्र आत्म्याक आमचे काळजेन तावन अर्गां दिवन स्तुती करून ताची महिमा आमी गावया, ताका आमी वखाणया. पवित्र आत्म्याक स्तुती महिमा, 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 पवित्र आत्म्याक, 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 पवित्र आत्म्याक. आज प्रत्येक जावन सम्याक आमी अर्गां दिताव. आज जल्मा दिवस आचरण करच्या, तशेंच काजराचो दीस संभ्रमच्या सर आमच्या भाव भयणी पासत तांच्या जिवितांत देवान केल्ल्या सर बरेपणा पासत धराळ धेनी आशिर्वादा दिवन सोडून व्हेल्ल्या पासत प्रत्येक जणांचो मुडास करता. प्रीत रास्किन्ना बोंदेले, सेवरिन पाय पेरिस बेंदूरू, अन्ना क्रिस्टिना सिक्वेरा फरंगीपेटे, मॅक्सिम डिसोजा कावूर. जल्मा दिवसाचे उल्हास आमच्या भाव भयणीक आमी पळयत आसतना देवाच्या विस्नार आशिर्वादां तांचेर सदांच आसूं दी म्हूण आमी आज मागता. काजराचो दीस आज आचरण करतात. हेनरी आनी हिल्डा डिसोजा आत्तावर
तशेंच फ्रांसीस आनी शीला डिसोजा गुरपूर काही खंबा तांच्या कुटुंबा जिवितान देवान केल्या सर बरेपणा पासत आज आमी अर्गां दितांव आनी फळादी कुटुंबा जिवीत सोम्याक मानव तशें जिवच्या तांच्या पासत आज आमी मागतांव. आज अर्गां आमी दितांव आमची मागणी सोम्यान आयकलांत आमी मागिल्ल्याच्या की कितल्या वर्त्या मापान ताची वर्ती आशिर्वादां सोम्यान आमकां फोव केल्यान आनी प्रत्येक दिसा थोड्या भाव भयणीन आमकां हांगासर अर्गां दिवंक सांगलां. तांचे पासत आमी आज सोम्याक अर्गां पाठयतांव. अश्विन आनी क्रिस्टल कॅनडा टावन, रेजिना पिंटो मंगळूरू, सेंट एन हायस्कूल तेरेबायली, रिची प्रीति रिशल परमनूरू, विनीता प्रिया डिसोजा नित्यादर नगर, लूसी देसा गोवा, लारिसा देसा एक्सिडेंट जावन दाखोवन व्हेल्ल्या खातीर अर्गां दिता. कीनन मालाड, डेझी मथायस खंजूर मार्ग आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत सोम्यान केल्ली ती वर्ती अद्भुतां वर्ती आश्चर्यां आमी उडास करया. आमच्या सोम्याक आमी अर्गां दिवन ताका आमी वाखाणया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्या भावन भयणीनो, आज आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा मोरये मायेच्या त्या अभिधानांत मोरी कॉन्फेसराची राणी म्हणून लदिनेच्या अकरेक राणये म्हणून आमी मोरये उलो मारतना तातूंत एक उलो जावन आसा कॉन्फेसराचे राणये. कॉन्फेसरू म्हळ्यार कोण हो शब्द कोंकणीचो शब्द न्ही, इंग्लीश भाशेंतल्यान तर्जुमो जावन आयिल्लो हो शब्द जावन आसा. विविध अर्थ ह्या शब्दाक दिलेले आसात, पूण सादारण रितीन आमी समजोवचें तर भावार्थांत थीर रावचो व्यक्ती वा क्रिस्ताक साक्ष जावन जियेल्लो व्यक्ती कॉन्फेसर म्हूण आमी वळखून घेता, म्हूण आमी समजता. आमी जाणाव आपोस्तलांच्या काळार साबार जाणांक मार्तीर जावचे भाग मेळटाले. भावार्था खातीर आपलें रगत व्हरून जीव दिवंक क्रिस्ताक साक्ष जावचे अवकाश साबार त्या वेळार आशिल्ले. पूण थोडे फावटी क्रिस्ता खातीर रगत व्हरोवंक अवकाश नासतरी अनेक रितीन मार्तीरपणी अनुभव करूं तांकां पडटालें. तांकां कुडीच्या मार्तीरपणाचे भाग मेळनासल्यार स्पिरितान ते मार्तीर जावन आसतले. मार्तीरपणाचे मरण फावो जावन आसल्यार क्रिस्ताक साक्ष दिल्ले खातीर वा अन्य देवांक आराधन करिनासले खातीर तांचेर फट अपराध मांडून तांकां दग दिताले, तांचे आस्त पास लुटताले. मात्र न्ही, तांकां गडी पार करून बंदीखान्यांत संकलेनी बांदून घालून क्रूर रितीन चलयताले. साबार फावटी असल्या सन्निवेशांनी साबारांक मरणच ह्या कश्ट अनवरातां सुटका जोडची सुलाबायेची वाट म्हूण भोगुल्लें आसा. पूण तांकां मरण फावो जायनातलें. बगार तांची जिणी मोरये बरी एक लंबायेची आखेर जायनातली एका तराची मार्तीरपण जाताली. अशें मार्तीरा बरीच जिणेच्या अखेर पर्यंत क्रिस्ताक साक्ष दिल्ल्या ह्या कॉन्फेसरांक पवित्र सभा मानान आनी गौरवान लेखता. आजुनी पवित्र सभेंत कॉन्फेसर ह्या नांवाचो अर्थ चड बदलूंक ना. आजय भावार्थांत थीर रावुल्ल्या व्यक्तीक आनी क्रिस्ताक साक्ष जावन जियेल्ल्या व्यक्तींक सांत भक्तांचो मान दिवन ह्या मेळींत पवित्र सभा घेता. अशें आसता आपल्या सगळ्या जिणयेंत थीर रावुल्ल्या आनी आपल्या पुताक
क्रिस्ताक साक्ष जावन जेल्ल्या मोरयेक कॉन्फेसराची राणी म्हूण आमी आपोवचें भोव सारकें जावन आसा. आमी जेन्ना मोरयेक सोम्या जेजू खातीर रगत व्हरोवचें तें भाग फावो जावना, पूण सगळे तिची जिनीस आमी पळोवं जाल्यार एक मार्तीरपणाची ती जिणी. हांव सरस्पराचें साकर न तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें तें जावं म्हणून मोरयेन देवदूताक भावार्थान उसारलेल्या उतरानच मोरयेक देवाचेर भावार्थ कितलो आसलो म्हणून आमकां कळीत जाता. हे दोळकोणेंच हाती धरिणांतलें संवसारांतलें अतिश्रेश्ठ काम म्हणजे देवाच्या पुताचे आवय जावचें भाग मोरयेक फावो जालें. आनी क्रिस्ताक साक्ष जाल्ल्या मोरयेची पयली देख फुडें येवंक आसच्या मार्तिरांक आनी कॉन्फेसरांक आदर्श जावंक पावली. मोरी कॉन्फेसराची राणी म्हूण आमी तिका उलो मारता आसतना ती आमकां कितें शिकयता? ती आमकां शिकयता की आमी तिचे बरी आदर्श क्रिस्तांव जावन क्रिस्ताक साक्षी जाय. क्रिस्तांव हें नांव बोरता बरीत. क्रिस्त हांव आनी एक क्रिस्त जावंक आशेता. म्हणजे क्रिस्ताच्या त्या पावलांनी ताच्या मेठांनी दिसपट्टे चलोवंक हांव क्रिस्ताक साक्ष दितां म्हणलो अर्थ जावन आसा. जर सोम्याच्या पावलान आमी चलना आमी क्रिस्तांव म्हणटा तर आमकांच हे दोनी थाळ पडना. सोम्याच्या पावलांनी मोरये बरी आमी दिसपट्टे चलोवंक आनी आमच्या सोम्या जेजूक खरेपणी साक्ष दिवच्याक आज मोरये मायाची कॉन्फेसराच्या राणयेची मजत आमी प्रत्येक तरान मागया. सभार आमची ते सावासात आमच्या काळजाचे अत्रेक आसात ते सकट ह्या वेळार आमी सोम्या मुखार दवरया. आज प्रत्येक जावन आमकां मागोवंक सांगलेलें आसा. कुटुंबा जिवितांत काजारी जिवितांत सुख संतोशाचें मोगा मायपासाचें पवित्र कुटुंब बांदून हाडूंक आसा भाज नत्रेकता तांचे पासून आमी मागया. प्रत्येक जावन जीवन रॉय क्रास्ता आनी राश्मी आल्धा हांचे पासून आमी मागता. वितराच्या कश्टा दुखांत आशिल्ल्या भाव भयणीक पिडेशिरेंत अडचणेंत निराशपणांत एकसूरपणांत आशिल्ल्या भाव भयणीक आज आमी सोम्या समर्पण दिता. पवित्र आत्मो आमकां पवित्र करचो नितळ करचो आत्मो. सोम्याच्या त्या पावलांनी आमी सदांच चलच्याक आधार दिवंक सोदो आत्मो जावन आसा. त्याच आत्म्याची मजत ह्या वेळार आमी मागया. पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये, दैवीक सक्तेन आमकां तूं बरोवंक ये, नवें जिवीत आमकां लाभोवंक ये म्हणून पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको J13 पान संको 130 आनी 8 पेज 138 J13. पवित्र आत्म्या देवोन ये, दैवीक सक्तेन म्हाका बरोवंक ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये, नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये, दैवीक सक्तेन म्हाका बरोवंक ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये, नवें जिवीत म्हाका लाभोवंक ये. हे पवित्र आत्म्या दैवीक सक्तेन आमकां भर. सर्गीचे जानवाय तूं आमकां लाभय. संवसाराच्या हर एक वायटाचे रसकतकायेचे जैत व्हरोवंक तूं आमकां बळवंत कर. सोम्या जेजूच्या मेठांनी आमी दिसपट्टे चलोवंक
हे पवित्र आत्म्या तुझो आधार आमकां दी. दी तूं म्हाका तुजी समजणी, शांती समाधान जियेवजिनी. धाड तूं मुजेर तुजी साथ देणी, सेवाक जावन जियेव विश्वासपणी. पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोनी, दैवीक सत्तेन म्हाका भरूंक ये. पवित्र आत्म्या देवोनी, नवें जिवीत म्हाका लाभूंक ये. पवित्र आत्म्या त्या वेळार मुलो मारता आसतना आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाच्या सम्याक आमी भेटोवन दिवया. कुटुंबांत मरण जाल्ल्या वरी दुखे आसतना आमच्या भाव भयणींक, एकसुरपणांत आसलेल्या भाव भयणींक आमी ह्या वेळेस समर्पण दिवया. आज प्रत्येक तर आमी उडास करता. देवादीन साल्वादोर लोबो मागुंडी अंतरल्या सर आत्म्या बसत मागता. अश्विन आणि क्रिस्टल कॅनडा, नोरोना आणि सल्डाना कुटुंबांत अंतरल्या पासत आज मागता हांव पिटर नोरोना कॅनडाने मागूंक सांगला. गोम्स कुटुंबांत आणि लसरादो कुटुंबांत अंतरल्या पासत आज मागता हांव मेयर गोम्स मीरा रोड मागोवंक सांगला. देवादीन रुबी सिसिलिया डिसोजा सुरतकल, देवादीन हेनरी आणि आयरीन डिकुन्ना बोरिविली, देवादीन रोनाल्ड पिंटो दुबाय कुटुंबांत अंतरल्या पासत आज मागोवंक सांगला. रेजिना पिंटो मँगलोर, तशेंच कुटुंबांत अंतरल्या पासत विक्टर रोनाल्ड पिंटो मँगलोर, तशेंच माउरीस फर्नांडीस गुरपूर कैकंबाच्या कुटुंबांत अंतरल्या पासत, जो क्रास्ता आणि जसिंता हेल्डा क्रास्ता हांच्या कुटुंबांत अंतरल्या पासत आमी मागता आमी देवादीन जॉन फर्नांडीस बेंदूर, देवादीन पॉल डिसोजा भाईंदर, देवादीन आल्बर्ट आणि ट्विजा पिंटो थाने, देवादीन मारिया रेनिटा क्रास्ता, देवादीन संतोष डिसोजा, मनोज सिल्वेस्टर आणि लविटा प्रमिला डिसोजा नरामपाडी. मागता आमी देवादीन सेलिन सिक्वेरा नव्या वर्साच्या उडासा कादरीतावन, देवादीन मार्टीस कुटुंबांत अंतरल्या पासत मागता हांव एडविन आणि सिलिया अल्मेडा मुंबय मागोवंक सांगला. मागता आमी देवादीन माउरीस मेनेझीस घाटकोपर पुलगतीन दात्म्या पासून उडास आमी काडटा. हांव गरजेवर दात्म्या पासत मागता हांव प्रत्येक जण मागोवंक सांगला. शांती नोरोना कुवेट, सिल्विया डिकोस्टा कुवेट उडास आमी काडटा. हांव देवादीन इग्नेशियस आणि आयडा आणि रोझारियो फर्नांडीस मुंबय, तशेंच हेनरी डिसोजा आमच्या सर भाव भयणीक, आमच्या कुटुंबांतल्या हर एकल्या अंतरल्या भाव भयणीक सम्याक आमी भेटोवन दिवया. हर एकल्या कश्ट जाल्यांक सवकासाय लाभोवचो पवित्र आत्मो, रडतेल्यांक बुजोवन दिवचो पवित्र आत्मो, थकलेल्यांक विशय दिवचो पवित्र आत्मो, आमची काळजां सम्याच्या मोगान पेटोवचो पवित्र आत्मो, ताका आमी उलो मारया. पवित्र आत्म्या देवून ये, नवें जिवीत म्हाका लाभूंक ये. नवें जिवीत म्हाका लाभूंक ये. नवें जिवीत म्हाका लाभूंक ये. आमकां समय मुखार खालती करून ताचे आशिर्वाद स्वीकार करया.
दैविक उपकांत 824 पेज 28. सौम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटोच्या बलिदा स्तुती तुझी गायतावा मी तुर्बेन नादान भक्तीन उर्बेन मना मोगाळ बापय तू आमचो पाट यादार तुझो विघ्नान अनवारानी राखसो लाभय सांगा तुझो सौम्या तुझ्या या मंदिरा जमल्या भेटोच्या बलिदा स्तुती तुझी गायतावा मी तुर्बेन नादान भक्तीन उर्बेन मना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो. तुमचे सोबे असो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, हर एक पोटी पवित्र एवकरिस्ताच्या बलिदानाक आमी हजर जाता आसतना देवाच्या कृपेश ह्या सणाक आमी लागीं सरताव. पवित्र एवकरिस्तांत देवाची ती धराळ मोपान कृपा आमचे तें वाळटा, ती आमी स्विकार करूंक जाय आनी त्या कृपेंत आमी जियोंक जाय. आमचें जिवीत आमी फळादी करूंक जाय. ह्याच अत्रेगान ह्या मिसाच्या बलिदानांत आज आमी भाग घेता आसतना सोम्याची ती वर्ती कृपा आमकां तो दिवंक आशेवची ती घेवंक कितें आमकां अडखळ आसा, ते अडखळी ह्या वेळार सोम्या मुखार आमी दवरया. आमची संस्कृत काय आमचें उणेपण, आमच्यो वंदवण्यो ते सकट सोम्याक आमी ह्या वेळार भेटोवन दिवया. सोम्या थंय ताच्या कृपेन ताच्या दैवीक सक्तेन जायते वन जिवीत जियोंक तसो आदार आमी मागया. सोम्या जेजू संवसाराचो उसवाड जावन आमचे मदें तूं आसाय. निरंतरी आमकां तुज्या उसवाडान तूं भरोवंक आशेताय. सोम्या खाकूत कर. सोम्या खाकूत कर. सोम्या जेजू सर्गींची वाट तुवें आमकां दाखयल्याय. तुवें आमकां दाखयल्या वाटेन दिसपट ते आमी सोमकोंक तुजो आधार तूं आमकां दिवन आसाय. क्रिस्ता खाकूत कर. क्रिस्ता खाकूत कर. सोम्या जेजू तुज्या पवित्र आत्म्या मुखांतर तूं आमकां बळवोन करताय. हर एका वायटाचे जैत व्हरूंक तुजो आधार निरंतरी आमकां दिताय. सोम्या खाकूत कर. सोम्या खाकूत कर. सर पदवेदा देव आमची खाकूत करूं. आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदा देवा आमच्या काकुळदारा बापा, तुज्या आधारान मात्र तुका फावो ते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बसयलेलें सूख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आदलोन पडना जावच्याक तूं आमकां सांबाळ म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. साम पावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, ह्या काळार आमी सोंसताव ते कश्ट मुखल्या काळार आमचे थंय उगडापी जावची आसा त्या महिमेक सरी केल्यार ते कांयच न्हय म्हूण म्हाका दिसता. आपल्या भुरग्यांची महिमा
देव केदाळा उगडापी करीत म्हणून सगळी रचना व्हड अत्रेकान राखून आसा. सगळ्या सृश्टेन आपलो शेवट जोडलो ना जाल्यार तें तिचे स्वंत कुशे वरवीं न्ही, बगार तिका तशें खाल केल्ले देवाचे कुशे वरवीं तें जालां. तरी सृश्टेक एक बरवसो आसा. आपूण नासाच्या गुलामपणांतली सुटोन देवाच्या भुरग्यांचे महिमेवंत स्वातंत्र्याची वांटेली जातली म्हणून तिचो भरवसो. कित्याक प्रसुती फुडें येतात त्या येण्या बरी सगळी सृश्टी आपले हरी एक रचने सवें आजून पर्यंत कश्टां दुखींची चे हास्का सुस्का सोडना आसा म्हूण आमी जाणाव. सगळी सृश्टी मात्र न्ही, पवित्र आत्मोंच प्रथम फळ म्हूण घेतलेली आमी आमचे सगळे कुडीक गुलामपणांतली सुटका मेळोवन देवाच्या भुरग्यांचें दत्तपण आमकां केदाळा लाभत म्हणून अत्रेगून आसतना अंतस्करणी सुस्कारता. कित्याक ह्या भरवशा उदेशी आमकां तारण मेळ्ळां. जर आमी भरवसतांव तें आमच्या दोळ्या मुखार दिसता तसलो भरवसोच न्ही. कित्याक दोळ्यांक दिसलेले वस्तूचेर कोणी भरवसो दवरिना, पूण दोळ्यांक दिसनातलेले वस्तूचो आमी भरवसो दवरन आसाव जाल्यार आमी सोंसणिकायेन तिची वाट पळोवन आसाव म्हण जालें. देवाचें उतर हे देवाचे व्हड उपकार. आमची जबाब सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत. गुलामपणांत आसलेल्या आमकां सर्वेस्परान परत्यान सियोनाक हाडलीं तेन्ना आमकां तें सोंपणशें दिसलें. तेन्ना आमच्या तोंडार खेळटालो हांसो आनी आमच्या वंठांनी वाळटलीं गितां. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्र केल्यांत. अनुभवार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात. पळय सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोश भरीत जाल्या. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत. जशें नेगेपांत उदकाचे तोड नव्यान वळटात तशें आमच्या गुलामांक परत्यान फाटीं हाड सर्वेस्परा. रडण्या रोदनांनी वमतात तीं, गायन गितांनी करतात लुवणी. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत. वेतां वेतां दुखां गळोवन तीं सरलीं, हातांत घेवन वमचें भी, फाटीं येतां गितां गावन आयलीं, माथ्यार दवरन लुवण्याच्यो पेंडयो. सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत. उद्गार उबे रावात. Alleluia, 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 Alleluia. बापा सर्गा आनी संवसाराच्या धनिया, हांव तुका अर्गां दितां. कित्याक सर्गींच्या राज्याचे घुट तुवें ल्हानांक उक्ते केले. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सान लुका फर्माने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजू म्हणालो, देवाचें राज खंयच्या सारकें म्हणून हांव म्हणो, खंयचे वस्तूक हांव तें सरक करूं. ते एक मनशान आपल्या बाटांत किर्लात घाल्ल्या एक सासवाच्या खणा बरी म्हणयेत. तो खण वाडलो आनी व्हड एक जड जालें. आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन ताच्या खांद्यांनी आपले गोंठेर बांदले. परत्यान जेजू म्हणालो, देवाचें राज्य कसलें वस्तूक हांव सरी करूं. तें एक स्त्रियेन 300 पिठांत भरशिल्ल्या खमीरा बरी म्हणयेत. क्रमेण तें पीठ सगळें फुगलें. देवाचें उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तते म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणीनो, 3 वर्सांच्या आपल्या पुताक घेवन एक बापूय व्हडल्या एका
आंब्याच्या रुखा मळा उबो रावन आशिल्लो आनी त्या वेळार त्या रुखातावन एक पिको आंबो पडलो. आंबो तो काट रूख तितलो बरो आंबो न्ही जाल्यार रूख भोव व्हड आशिल्लो, उस्तारलो व्हडलो तो रूख. तो आंबो घेवन बापायन कुडके केलो आनी पुताक खावंक दिलो, ताणें केलें आनी उपरांत अकरेक उरली ती पार. आनी ती पार दाखोवन बापायन पुताक सांगलें, आळे पुता तुका दिसता की ही पार हो रूख इतलो व्हड आसा आनी इतलो व्हडलो रूख ह्या पारी तावन आयला. हें सांगता आसतना तो भुरगो त्या पारीक पळोवंक लागलो आनी व्हडल्या रुखाक पळोवन आसलो. बापायन जाल्यार कितें पळयताय रे? हांव हें पळोवन आसा डॅडी म्हणलो तो. इतलो व्हडलो रूख देवान ह्या ल्हानशा पारी भितर कसो पॅक केलो गी म्हणून. येदो व्हडलो रूख ह्या इतल्या ल्हान पारी भितर देवान कसो पॅक करून दवरलो. मोगाच्या भावानो भयणीनो, देवाच्या राजाचे संगती जेजूच्या शिसांक आपोस्तलां समजूंक नात. सभा संगती जेजून सांगिल्ले तांकां कळीत जावनात आनी ह्या खातीर जेजू साद्या उतरांनी सादे दृश्टांत दिवन सर्गींच्या त्या राजा विशयां सांगता. आनी आज जेजून दिला ती 2 ल्हान संगती, सासवाचे खण कशें वाडटा ह्या विशयान ती ओपार आनी खमीरा विशयान. भोव ल्हान ल्हान संगतींनी देवाच्या राजाचे ते व्हडते घोटू जेजूक दाबे करता आनी थंयसर ते समज जाय तर आमकां दैवीक जानवाय भोव गरजेची म्हूण सांगता. दैवीक जानवाय केदाळ आमी जोडटा सर्गीच्या राजाचे ते व्हडते घोटू आमी समजूंक शकता. संवसारी जानवायंत ते आमकां साज जायना. सभार फुडें संवसारी दृश्टीन आमी संगती पळयत आसतना ते आमकां पिशेपण म्हणल्यार बरें दिसता. हेच्या पयल्या वचपान सांग पावले आसले संगती उल्लेख करता. आमकां दोळ्यांक दिसले संगतीचेर आमी बरोवच दवरची गरज ना, ते दोळ आमकां दिसता. पूण दिसनातल्या संगतीचेर तो म्हणटा आमी बरोवच दवरता. दैवीक जानवाय आमकां दोळ्यांक दिसनात आसले संगती, सर्गराजा समोर जाल्ले त्यो संगती आमकां कळीत करता. आनी त्या दैवीक जानवायन आमी दिसपट्टे वाडत जाय. देवाच्या राजांत आमी व्हरचें म्हळ्यार देव आमच्या जिविताचें केंद्र करून आमी घेवचें जावन आसा. कित्याक ती सासवाचे खण या खमीर, सासवाचे ते खण आसले ते झाड जावन वाडच्या खातीर मनीस कितेंच करूंक शकना. देवाचें तें काम जावन आसा. देव ताच्या विचित्र मांडावळींत ती वाडावळ हाडटा. देवाचें राज देवाचें काम जावन आसा. आमकां तातूंत ताणें भागीदार केला, आमकां ताणें अवकाश दिला, ताचे संगी वावरूंक ताणें आमकां जबाबदारी दिल्या. पूण आमचें काम न्ही, तें देवाचें काम जावन आसा. ताचें तें सेंट्रलिटी म्हणटा आमी, तो केंद्र जावन आमच्या जिवितांत आसा म्हणलें सत वळखून केदाळ आमी भागीदार जाता. देवाच्या राजाचो व्हडतो अनुभव आमच्या जिवितांत आमी जोडटा. एक सांत अशें मागतालो खंय इंग्लिशांत, तें अशें आसा, लॉर्ड हेल्प अस लूक एट सीड्स अँड सी ट्रीज. लॉर्ड हेल्प अस लूक एट रेन ड्रॉप्स अँड सी ओशन्स. लॉर्ड हेल्प अस लूक बियॉन्ड टायम अँड सी इटर्निटी. ल्हान संगती आमी आमच्या जिवितांत पळयता, पूण त्या ल्हान संगतींनी भोव व्हड देवाची मांडावळ आसा, व्हडली दैवीक जानवाय आसा. हें समजून देवाक आमच्या जिविताचें केंद्र करून जिवचें, देवाच्या राजा खातीर आमी जिवचें जावन आसा. असले एक भाग सोमी आमकां फोव करता आनी त्याच दैवीक जानवायेन आमी दिसपट्टे वाडच्याक आयच्या ह्या पवित्र बलिदाना सोम्याचो आदार आमी मागया. गिसंको D14 पेज 43. म्हाका सोपून दिता तुज्या हातान सोम्या,
स्वीकार कर तूं म्हाका मोगाळ म्हज्या दर्या हर एकत्रेक म्हजो आवाज भेटोवन दिता सर्वच म्हजें तुका मोगान समर्पिता घे बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी वायन तुका भेटोवच्यो घे बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी वायन तुका अर्पुंच्यो. म्हज्या भावानो भयणीनो, आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या बुंड्या बायना सोवें आमच्या सत सवानी गरजा सोवें आमच्या जिविताच्या समर्पणा सोवें सर पर्योदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. तुमच्या आदले बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नेक्या पवित्र आदवाक सर्वेस्पोर मानून घे. कनवाळ्या बापा, ही जेजूच्या कुडी रक्ताची निर्मोल भेटोवणी तुज्या मुखार सोडूं, तिका लागून तुज्या शुभा आमकां कुलतीचो पावस आमचे तुज्या पातकी भुरग्यांचेर वत म्हूण आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी देन सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर परवेदरा आनी ससनाच्या देवा, सर्व खाळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो आसा ते सगळे तुवें रचलाय, वेळ काळ सगळे तुवेंच थारायलाय. पण मनशाक तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी आख्ख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातान अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुज्या जन्मयेची आनी पदवेची दिसान दीस ताणें विस्मिता वाखाणूंक तुज्या रचनेचो तुवें मनशाक कारभारी केलो नेमलोय. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका महान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवा. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंचगी तुका जय, उंचगी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस्त मरान सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पूंची. तेच परी जवान जातच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत, पातकांचें बोक्सा नेम्याच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso gut परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोना वरवी
तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवून दारा आमची सोडवून कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काळस तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलां देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागताव. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रतिमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या एजाकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवो सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांनी अंतरलेल्या सर आमच्या मोगाच्या समुडास करया. तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखा मोळ पळोवंक फोव कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव. अंकुआर मुरी देवाचे माये संगती भगवन जुजे दिसोपती, भगवन धर्मदूत, भगवन आर्नल्ड जॉन्सन, जुझेफ नाडा मिर्सन एसविडीचे सर मार्तीर आनी सर्व खाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देवाचें राज आमकां व्हरतें देणे सावन सोम्यान फोव केला. त्या सोम्याच्या राजांत सर्गींच्या राजांत आमी भितर सच्च्या सोम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाचो आदार आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, सर विघ्नांतली, सर अनवरांतली, खंत बेजारांतली, पिडेशिडेंतली आनी कितें आमकां तुज्या राजांतावन पयस व्हरता त्या सवसक्तेंतले संदर्भांतली आमकां तूं निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आनी बरी भलायकी आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशन अत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सरपातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी ह्या जंगसर जमलेल्या आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय सोम्या, पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या राजा खातीर जियोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सोमेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. माय मग असो गुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सर्व करता. आमचे ते जरते आनी खेस्ता दिनासा पूण आमच्या आत्म्याक पुढे केली भलायकी आसा. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे पासत संवसार येवन कुसार मरोवन आमकां जिवीत दिल्लो तो. देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी.
Sumiatum Dievčia Makafona, Podutanas Maka, Malaiki Melteli, Kristaची कुरान रगत ससनच्या जीविताक आमकां सांबाळू आमेन. Kisanko 11, page 52. Jivita kuvara kurpe sagora vandaniye Krista. Swaga swaga sargiraya durbolya kaळजान मोच्या. Jivita kuvara kurpe sagora vandaniye Krista. Swaga swaga sargiraya durbolya kaळजान मोच्या. बोरो गोळी तू शेळयांक राखताय, पाचव्या सोरोवाक वरून पायताय. जिविता जर तूं तान बागयताय, सर्गींच्या सुखाक वरून पायताय. आमच्या काळजांत बिडार करूंक आयिल्ल्या सोम्याक बोहडा मोगान आमी स्वागत करया. मोगाळा जेजू, मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरोच तूं हजर आसाय म्हूण हांव पातयेता. खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक सादी तरी तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका विंगून धरता हांव तुका विंगून धरता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजें थाव न्हू, जेजू तुजें ताव न्हू, केदिंगच हांवें वेगळ्या सार जावंक केदिंगच हांवें वेगळो सार जावंक तूं म्हाका सोडी नाका. तूं म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेधार आनी दयाळ बापा, तुजें दैवीक बळ आमच्या जिवितान अदीक अदीक परजळशें कर. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवान आनी घटायेन भरलाय. तातूंत बसयल्लें सर्गीचें सूख जोडूंक ह्याच जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. सौर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जिनियेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकोतलो हांव गायनांनी. जिनियेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकोतलो हांव गायनांनी. वणवी काय ग्रेस काय म्हाका सर कित्याक जाय. सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचे सरी जाय. वणवी काय ग्रेस काय म्हाका सर कित्याक जाय. सोमी म्हजें वर्तें दायज ताका खंयचे सरी जाय. जिनियेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकोतलो हांव गायनांनी.